गोंयचो SIR ड्रायव्ह हो गोंयकारांक भायर काडपाचो आनी मायग्रंटांक एंट्री दिवपाचो डाव. गोंयचो SIR ड्रायव्ह गोंयकारांक काबार करपाक. SIRच्या नांवान सावळो गोंदळ चलयला. कसलीच शिस्त पळोवपाक मेळना. सगळो घुसपागोंदळ चल्ला. 60 वर्सां पिरायेच्या वोटरा कडल्यान व्हेरिफिकेशन डॉक्युमेंट मागून पिट्टात. म्हापशेकारांनी मामलेदाराक टार्गेट केला. म्हापशा SIR म्हटल्यार स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ड्रायव्ह चल्ला. आपले नाव वोटिंग लिस्टात आसा काय ना ते पळोवपाक लोकांच्यो घिट्ट्यो पडल्यात. मुळात नागरिकांक त्यांचो मुळावो हक्क दिवपाची ही मोहीम. पूण हे मोहिमेक घेवन लोकां मदीं बरोच दुबाव आनी प्रश्न निर्माण जाल्ले पळोवपाक मेळटात. म्हापशेकार विचारतात हो ड्रायव्ह आदल्या मतदारा खातीर काय नवे मतदारा खातीर तेंच कळना. ते खातीर म्हापशेच्या अब्दुल शेखान कांय कारणां दाखयलीं आनी ह्या ड्रायव्हांत गफला आसा अशें सांगलें. आता हांव आयज येयल्लो आसा आमच्या मामलेदार ऑफिसान आनी प्रॉब्लेम आसा ते इलेक्शन कार्ड. आतां एक सिस्टम तुमी सगळे जाणा आसतले. आतां एक सिस्टम काडलेले आहा SIR म्हणून. हेजे फूल फॉर्म आसा स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन म्हणून. आतां म्हाका तुमी सांगात स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन आतां हे रिव्हिजन कोणाचें करतात? जे पयलीं आसले ते लोकांचें करता की आतां ते न्यू एंट्री आहा तेंचें रिव्हिजन करता? आतां तुमकां हांव सोंपेपणान सांगू जाला, म्हाजे कडेन एक नोटीस फॉर्म आसा हेजे रिव्हिजन येयल्या. हे 4 इलेक्शनाक 4 वोट घातलेले आहा आनी हे सांगता की हे मॅच जायना म्हणून, तेजे बर्थ सर्टिफिकेटाक मॅच जायना म्हणून. हांव विचारता की हे हजबंड वायफ आहा, आतां तेजे डॉक्युमेंट जे घेतात तुमी हजबंडाचे रेप्युटेड घेतात. तुमी हजबंडाचे रेप्युटेड डॉक्युमेंट्सान ताका तुमी इशू करता. आतां तुमी हे इशू केले जाल्यार आतां तुमकां आतां 2006 आतां तुमी हे पळयतले म्हाज्या हातीन आतां हे 2006 हे इशू केल्ले कार्ड ताका. तेजे मागीर हे तेजे लेटस्ट कार्ड. आतां हे कार्डूय इशू करून आतां तांकां रिव्हिजन जाय. आतां कसले ते रिव्हिजन करता? म्हाका दिसता हांगा खंय तरी गफला आसा. म्हणजे हांगा खंय तरी हे नाटक चलता डबल इंजिनाचे की हे गोंयकाराक भायर उडोवपाचे तेतून भितरसून लिस्टांसून आनी एंट्री घेवपाचे भायर मायग्रेट जे कोण आसा दुसरे कोण भायले लोक येता तांकां भितर एंट्री घेवपाचे म्हणून. आतां तुमकां इतकेच प्रॉब्लेम जाता इलेक्शन कार्डा खातीर. तुमी हे करूंक जाय आसलें. आतां पळयात तुमी आधार कार्डान पॅन कार्ड लिंक आसा, रेशन कार्ड लिंक आसा. आतां सद्या हे लिंक केला, सिलिंडरूय लिंक केल्ले आहा. आतां फाल्यां पोरां तुमी कितें करतले? इलेक्ट्रिसिटी आनी उदकाचें बील लिंक करतले. आतां ते सगळेच करूंक जाय जाल्यार तुमी एक लिंक करिना. आतां हे आमचे ते इलेक्शन कार्ड आसा तुमी एकाक एक लिंक करिना आधार कार्डार. सगळ्यांक सोंपें जातलें, सगळ्यांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. म्हणजे तुमी हांगा कितें करतात? आतां तुमकां सोंपेपणान सांगलें जाल्यार हांगा असले गफला चालू आसा. भायरसून लोक येवन हांगा रावता, बिजनस करतात. आतां तांकां तुमी इलेक्शन कार्ड इशू करता ओन्ली बेजीस ऑफ हेजे टेनन्सी कॉन्ट्रॅक्ट आनी तेजे हे कितें म्हणटा ताका हावस टॅक्स. आतां हावस टॅक्सान तो तेजे हावस टॅक्स आसा तेज्या नांवान ना, ओनराच्या नांवान हावस टॅक्स आसा. तुमी तेज्या नांवान कशें तुमी इशू करूंक जाता? आतां आमी गोंयकार आसून आमचे स्वताचे प्रॉपर्टी आसून आमचे स्वताचे सगळे एसेट्स आसून आनी तुमी आमकां त्रास दितात कित्याक हे? आनी सेकेंड हांव म्हणटा आतां तुमी एक एप्लिकेशन फॉर्म हे आतां नोटीस धाडला. आतां एक नोटीस म्हाका दुसरे BLO कडसून येतले. म्हणजे कितें? तुमी एक नोटीस 2 BLO ऑपरेट करतात. आतां खूब सारे फॉर्मां अशें येयल्यात. हांव म्हाजेय सांगता, म्हाजे चेडवाचे 2 जाणां कडेन येयला फॉर्मां. आतां कितें करपाचें हेजेर? म्हणजे हेजेर कितें कानून म्हणजे कितें ना, जस्टीस म्हणजे कितें ना. SIRाक घेवन लोकांच्यो कागाळी वाडतच आसात आनी हो गोंदळ सगळीच कडेन दिश्टी पडटा. दिवचलच्या डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत SIR ड्रायव्ह चल्ला. लोक कोर्टात केसींक लागून येतात. पूण SIR ड्रायव्ह चल्ला म्हण डेप्युटी कलेक्टर केसी हाताळिना. म्हापशा चल्लेल्या गोंदळाचेर म्हापशेकारांनी उजवाड घातलो. पळयात मेलविनाक कितें म्हणपाचें आसा तें. गोंयकार आमी भायले न्ही, आयज हांगा नोटीस धाडून आमकां हांगा आपयल्या ओल्ड मुन्सिपालिटी. हांगा येत जाल्यार हांगा फूल लायन ना, नो प्रॉपर अरेंजमेंट इज डन. जाणटी आयल्या, कोणाक रोतांक घेवन चलोन आयल्या, चलोंक जायना पळय तीं आयल्या. पूण हांगा अरेंजमेंट करूंक ना. वयल्यान इंचारल्यार हांकां कोण इन्चार्ज कितें केलां? हांगा एकलो मामलेदार म्हूण बसला. एक्चुअली ही इज नॉट अ इन्चार्ज, पूण तो सांगता आपूण इन्चार्ज. तेन्ना ताका वचोन भितर विचारलें, आरे बाबा हांगा कित्याक अरेंजमेंट करूंक ना? जाणट्यांक हांगा 3 व्हडेजांक आपोवन हांगा सगळो टायम पास केला.
ताका विचारल्यार तो कोहलो एटिट्यूड दिता तुका जाय जाल्यार राव आनी तूं वच हो एटिट्यूड हे SIR म्हणटा पळय ते कोहले SIR ते आमकांय खबर ना हे गोंयकारांक काबार करपाचे जे कोणाचे आतां 25 इयर्स 30 इयर्स इवन जाणट्यांक विचारलो 60 इयर्साचे पळय कोणाचें नांव आहा तांकां पासून आपयलां आनी व्हेरिफिकेशन डॉक्युमेंट मागता म्हाका कांय समजना हें व्हेरिफिकेशन कोहले तुमकां व्हेरीफाय करूंक जाय तुमी घरा मनीस धाडा व्हेरीफाय करात कित्याक तरणाट्यांक येवंक जातलें पूण बेडीर आहा ते कितें करतले हांव थोड्या जाणांशीन उलयलो आल्दोणा आनी कलंगूट आपयल्या हांव आल्दोणा थोड्या जाणांशीन उलयलो की बाबा ह्या जाणट्यांक कितें तुमी खंय वेतल्या ती म्हणटा आमचो टायम जालो सोडून दी कॅन्सील केल्यार चलता हांकां हेंच जाल्लें जाय हांकां गोंयकारांची नांवां कॅन्सील केल्लीं जाय आनी चड करून हो मामलेदार पळय कोण येवन बसला ही इज अ करप्ट पर्सन तो पळय एटिट्यूड दाखयता तो श्रीपद नायकाचो चेडो हांकां ते पयशे दिवन हे मामलेदार जाल्या आनी हांगा येवन ते होले एटिट्यूड दाखयता ओके हांगा एक कोणी तांची सिस्टम ना आतां लोक गेलो पूण ही जाणटी हांगा हाडली न्ही आख्खो फुडल्यान येवन हांगा सगळे घेराव घाल्लो मामलेदार सांगता आमी मनीस दवरल्या मनीस कोण आहा तुमच्या दोळ्यांनी पळया कोणूच ना म्हणटा हो मेन इशू कितें हांगा गोंयकारांची नांवां डिलीट करपाची आनी कांय ना हांगा गोंयकारांची नांवां आनीक नाका हांकां हांगा तर अहेत करूंक लागले जाल्यार आमी गोंयकार सगळे काबार आनी हे पळय हो सिस्टम चल्लो आनी तो कोणें केलो तो आमकांय खबर ना मामलेदार सांगता ECक सांग हू इज ECचो एकूय मनीस हांगा ना सो हें कितें चल्लां तें फूल म्हाका दिसता हें आमकां गोंयकारांची नांवां डिलीटूय करपाची आहा आनी गोंयकारांक काबारूय करपाचें आहा